like, subscribe, and get notified. राज्याच्या मुख्यमंत्र्यांनी सांगला हे फावटी जी बजेट आसतली जे अनएम्प्लॉयमेंट जो इश्यू आसा हो जास्त करून हँडल करतले, स्पेशली टुरिजमाक बूस्ट करतले सो दॅट एम्प्लॉयमेंट वाडपाक जाय. सो ह्या विशयाचेर हे फावटी चड कॉन्सन्ट्रेशन आसतलें तुमकां. बाकीचे आसतले ते रुटीन सेशन्स म्हणजे पळय कॉलिंग अटेन्शन 0 अवर्स आसतले. तुमकां कितें एक्सपेक्टेशन आसा बजेटाचें स्पेशली? म्हाका अशें दिसता की हिंटरलँड टुरिजमाक सपोर्ट करच्या खातीर सरकार एक्स्ट्रा प्रयत्न करतलो. गो आउट ऑफ म्हणजे वे वतलो. टुरिजम म्हणजे सी सँड आनी हें ना जाल्यार हिंटरलँड टुरिजम, इको टुरिजम प्रोजेक्ट करपाचे किंवा एक जो टुरिजमचो सर्कीट आसा म्हणजे सपोज एक बिचोली तालुक्यान आयलो जाल्यार नारव्या गेलो, लांबगांव गेलो किंवा मया लेक गेलो जंय ट्युरिस्ट थंय रावूं शकता. सो हाचेर सरकाराचो भर आसतलो. तुम्ही जी नावां घेतली ती ऑलरेडी आसात न्हू, पूण आनी कितें आनी कितें थंयसर जागे आहा ते हिंटरलँड टुरिजम प्रमोट करूंक शकता तुमच्या वाठारांत? पळय आमच्या वाठारांत आतां कशें आसा कितलेशे सप्तकोटेश्वर बी देवूळ आसा. हे जे गोश्टी आसत न्हू जितले किंवा आमचे लयराईचे देवूळ म्हणा किंवा आमच्या बिचोली शांतादुर्गा हे जितले जे प्रमोट जावपाक जाय जे फक्त ते कशें गोंयच्या लेवलार आसा दीस हॅज टू बी स्प्रेड अक्रॉस नॅशनल लेवल. तेन्नाच ट्युरिस्ट अट्रॅक्ट जातले. इतले बाबा बरे गोश्टी गोंयच्या कान कोपऱ्याक आसा हे लोकांक कळपाक जाय. भायलो जेन्ना ट्युरिस्ट येता तो कितें म्हणटा कांदोली कलांगूट बीच आतां मांद्र्या वता किंवा काणकोण सायड कोलवा वता इतलेंच जाणा. पण इतली बरी देवळां आसा ताका एन्शन इतलो ताका हिस्ट्री आसा ताच्या फाटल्यान किंवा छत्रपती शिवाजी महाराजाचो पदस्पर्श हो बिचोली तालुक्याक लागलेलो आसा. ही जर हिस्ट्री फाल्यां एका महाराष्ट्रातल्या मनशाक आसा जाल्यार डेफिनेटली तो मनीस पयलीं खंय येतलो जो शिवप्रेमी आसा तो बिचोली तालुक्यात येतलो कित्याक खबर पदस्पर्श आसा. पण दॅट हॅज टू बी हायलायट आनी दॅट हॅज टू कम एट द नॅशनल लेवल. तेन्नाच ट्युरिस्ट येतलो न्ही. ताका ताचें कितें तरी तो इंटेन्शन घेवन येतलो न्ही. तो येता तेन्ना ताका कशें रिलॅक्स जाय ताचो खंयच्या इंटेन्शनान पळोवपाक जाय तेन्ना. सो हे गोश्टी अजून आमी हे करपाक जाय. वेस्टर्नाचें काम आसा स्लो आसा. आमी सरकार चिंतता त्या कॉन्ट्रॅक्टराक बदलपाचो. कॉन्ट्रॅक्टर बदलतना ऑलमोस्ट तुमी जाय 9 म्हयने बी लागतात तुका. आय एम आफ्टर दॅट.